गोंयचे भायले येतात हांगा हय भक्तजण येतात तुम्ही खूब जाण येतात खूब जाण येतात कर्नाटका हय हय महाराष्ट्रा कर्नाटकाचे येता पळय हांव तुमकां सांगता आमचे कडेच एक मुंबई सायन हां थंयचो मनोहर पालोडकर म्हणून आयल्लो ताका आतां हे 30 वर्सां पयलींची गोश्ट हां ताका ताच्या कोण तो जो मार्गदर्शन करपी ताका आशिल्लो हां ताका इतकेंच खबर आशिल्लें की शिरगांव आनी लयराई देवी ताच्या पलीकडे ताका कांयच खबर नाशिल्लें तो सोदून हांगा हय म्हण 30 वर्सां पयलींची गोश्ट सांगता 30 म्हणजे आतां तो गेलो 32 वर्सांनी हां 32 वर्सां पयलीं तो हांगा मंटपान येवन बसलो आनी आमी उपास करणारे जे आसा ते आमी सदां सारके देवळान गेले धांक सुमार तो येवन बशिल्लो म्हणटा आमकां कितें दिसलें की कोणाचे तरी नातेवाईक आसा तो हां आनी नातेवाईक आसल्या कारणान तो कोणाके तरी सोयरो म्हणून आयला आनी ताजी वाट पळयता वाट पळयता पण तो धांक बशिल्लो मनीस सर्वसादारण यग जाल्यार तरी थंयच आसा म्हणटकच ना विलाजान आमी दनपारां जेन्ना देवळान गेले पांयां पडपाक हय. जेवच्या पयलीं पांयां पडपाक तेन्ना येतना ताका विचारलें बाबा तुमी कोणाची वाट पळयता हां तर तो मराठी उलयतालो पण ताणें आमकां म्हाका सरळ सांगलें की आपूण हांगा कोणाकूच वळखना आनी आपल्याक कांयच खबर ना आपणाक लयराई देवी आनी शिरगांव इतकेंच म्हणून सांगलां म्हणून आपूण आयला आनी लयराई देवी ही आपली कुलदेवी म्हणून हां ताचें नांव मनोहर पारोळकर हां तेंची आनी कुलदेवी म्हणून कळ्ळें आनी तो मनीस सादो नाशिल्लो बँकेन एक्वायर ऑफिसर आशिल्लो तो ओके म्हणजे बाबा बेश्टो सामान्य मनीस न्ही सामान्य मनीस. म्हणजे जबाबदारीचो मनीस बरो आशिल्लो. जबाबदारी. आनी मुंबय सारकिल्ल्याक ओके तर मागीर तो हांगा आयलो मागीर आमी ताका हांगा हाडलो आमगेर तो जेवलो बिवलो सगळें आनी मागीर दर वर्सा 2दा तो येवपाक लागलो हां, नवरात्रान वर्साक 2दा. आनी नवरात्रान एकदां येतालो तो आनी जात्रेक अशी 4-5 वर्सां तो आमगेर आयल्या नंतर आमगेर जे धोंड जेवतात हं. आमगेर चौगुले जेवतात ते पळयले ताणें आनी ताका इच्छा जाली की आपूण हो उपास करचो म्हणून आपण मागे दोन हय झालो तेन्ना ताजें वय सर्वसादारण 35-40 आसतलें हां वयाचे 35-40 वर्सांचो आसतलो तो म्हणटकच तेन्ना ताका दिसलें की आपुणूय असो जेवचो आनी उज्या वयल्यान वचचो म्हणून हां म्हणटकच ताणें जेन्ना आमकां सांगलें आतां मुंबय सारकेलो रावणारो मनीस म्हणटकच जेन्ना ताणें आमकां सांगलें तेन्ना जो कितें आमचो धर्मविधी आसा धार्मीक विधी आसा म्हणजे नवो धोंड रावता ताणें 6 दीस उपास करपाचो मागीर मुड्डेर वचून नवो धोंड आसा ताणें ओटी भरपाची हे सगळें ताची वेवस्था आमी केली आनी तुमकां सांगता एक म्हणजे अनुभव आनी चमत्कार अशे दोनूय आसा हेतून दोनूय हांव सांगता तातूंत म्हणटकच दनपारचे चिचिरां आमची वतात न्ही 12:30-1 सुमार 12:30-1 सुमार वताले म्हणून आमी वताले आनी तो आयलो आमचे कडेन पण तो मुंबय रावल्या कारणान चपला शिवाय केन्ना चलूना न्ही हां आनी त्या दिसा देवा बरोबर आमी वतात नाचत नाचत आनी तोय आमच्या बरोबर आसा हां म्हणटकच आमकां कळना आमी म्हणटा तोय नाचता म्हणून पण ताजी परिस्थिती कितें जाली टार रोड आसलो तापिल्लो हां म्हणटकच तो कितें तो धांवतालो आनी सावळी आसा थंय रावतालो हां. आमी आपल्या देवा बरोबर आमकां तें लक्षात ना आमी देवा बरोबर नाचत येता आमकांय दिसलें तोय नाचत येता म्हणून पण वडा कडेन पावल्या नंतर ताणें सांगलें गुरुजी रात्री अग्नी व्हरून जायच्या नंतर पण आतांच पांयान फूड आल्या सारकें जालें हें जेन्ना ताणें सांगलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की ताजी परिस्थिती कितें जाली किती आहे मागीर आमी ताका तसो सावळेन थंय व्हेलो हळू हळू आनी तळयेर दवरलो आनी ताची ओटी आमी मागीर सांजची 5 नंतर भरली ओके म्हणजे 2-3 तास थंय सावळेक ताका दवरलो हां आनी मागीर आमच्याय मनान दूख दूख असो जालो की आमगेर जेवला न्ही तो म्हणटकच बरे भशेन ताणें अग्नींतल्यान प्रवेश करूं जाय हय आनी समज कदाचीत ताका कितें जालें बरें वायट जाल्यार ताका मागीर आमीच ताचें सगळें करूं जाय न्ही वेवस्था कितें ती तुम्ही सगळं आमच्याय मनान मातशी पाल चुकली हां. पण तशें कांय जालें ना आनी मागीर आमी हांव आशिल्लो तेन्ना आमचे बाबा तेन्ना देव घेताले आनी हांव पयलीं वता म्हटलें मागीर म्हाज्या फाटोफाट तूं यो आनी ताच्या फाटोफाट आनी एक मनीस दवरलो कित्याक तो हेवटेन तेवटेन कितें जालो पडलो जाल्यार ताका काडपाक उज्यान वचूं जाय न्ही तशें कांयच जालें नाही हय पण तो सुशेगाद आयलो हां आमी आयलो तसो तो सुशेगाद आयलो आनी ताका इतको आनंद जालो की आपूण जो उपास केलो तो देवीक पावन जालो आनी आपणी अग्नींतल्यान प्रवेश केलो म्हणजे आपले पाप आशिल्ले ते सगळे जळून गेले आपूण पवित्र जालो अशा प्रकारची ताका उमेद इतकी जाली की त्या वेळार ताची जी 2 भुरगीं तो एकटो 8वेन आशिल्लो एकटो 10वेन आशिल्लो मुंबय आनी ताची बायलूय तेन्ना आशिल्ली ताणें व्हड उमेदीन वचून थंय ताका सांगलें हां फॅमिलीक आपल्या मागीर ते फॅमिली येवपाक लागले हांगा ना ना त्या फॅमिलीक सांगल्या नंतर तांणी ताका मुर्खान काडलो बाबा तुमी आनी अग्नीतून प्रवेश केला काय सांगता बाबा आमचे वेडे जाले भुरगे फकाणां एवढ्या म्हणजे ताका तें पळोवना न्ही ताणें विश्वासच करूंक ना इतकें जाल्या नंतर मागीर ताका एक मनान एक अशें जालें की आपूण इतकें सगळें केलां
आनी सगळें म्हाज्या मना सारकें जालें आनी कुटुंब मानपाक तयार ना. आपली भुरगीं आनी ते एक धाकटो भुरगो आशिल्लो तो म्हणटा बाबा आतां उदबत्ती हाडून तुम्हाला लावतो फुडें तुका नाही तर बघा. म्हटल्यानंतर ते ताज्या मनान वर्सभर उरलें आनी दुसऱ्या वर्सा जेन्ना तो आमच्या घरा कडेन आयलो तेन्ना ताणें पयली खंत ती आमकां दाखयली. हां कितें म्हणून की आपली फॅमिली भुरग्यांनी आसा, अशें फकाणां केलीं. आपली बायल आसा, फकाणां अशें म्हणना तें की विश्वास दवरना विश्वासूच ताणें. करिना. तेन्ना आतां हेका उपाय कितें. मागीर हांवें ताका सहज सांगलें, आमी तांकां बाबाच म्हणटाले. आमी म्हटलें बाबा हे सादी गोश्ट आहे. सादी गोश्ट आहे म्हाज्या डोक्यात आतां वर्षभर आली नाही कसली सादी गोश्ट. हां तर आम्ही त्यांना सांगितलं मग तुमच्या वडिला मुलांना आणि बायकोला घेऊन या पुढच्या वर्षी जत्रेला. म्हणजे त्याने ते बघतील आणि मग काय ते त्यांना समजेल याच्यात मोठं काय चिंता करायची काय करायचं नाही असे सांगल्यानंतर ताका खूप आनंद झालो आणि दुसऱ्या वर्षात तो घेऊन आलो ताका. मागीर आमच्या घरान अशें एक आसा की आमगेर जर कोणी नातेवाईक आयले सोयरे आले जाल्यार आमी एक 10 मिनटां देव येवपाचो आसा उज्यांतल्यान सगळ्यांत लास्ट देव येता. म्हणल्यार ताज्या फुडें आमी पुलिसांक बी मातशें रिक्वेस्ट करून आमची फॅमिली म्हणून आमी फुडें दवरता तांकां. म्हणजे धकलाबुकली जायना. आनी मागीर आमी 10 मिनटांच्या आत येता. एक 10 मिनटां पयलीं व्हरून थंय दवरता. तशी तांकां व्हरून दवरली. ते आयले अग्नींतल्यान पारोळकर ताज्या फाटल्यान आमी आयले आनी हे त्या भुरग्यांनी आनी ताज्या बायलेन पळयल्यानंतर ती धांवत आयले आनी पांय धरले आमची चूक जाली म्हणून. हां म्हणजे केन्ना विश्वास केले दोळ्यान गेल्या वर्सात तांणी जे कितें तांणी अविश्वास दवरलेलो तो तांणी स्वता दोळ्यांनी पळयल्यानंतर ताजे पांय घट धरले आनी तांकां गर्देंतल्यान भायर काडटा म्हणल्यार आमकां नाका शेवट. आनी ताज्या नंतर तुमकां सांगता तांच्या कुटुंबाचें इतकें बरें जालें की ते दोनूय भुरगे इंजिनियर जाले. एकटो अमेरिकेक आसा एकटो इंग्लंडाक आसा. आनी आतां तो मनोहर पालोडकर म्हणटात तो सर्वसाधारण 32 वर्सां जेवलो आनी गेल्या वर्सा ताजें निधन जालें. पण इतको म्हणजे तुमकां सांगपाची तुमी म्हटलें न्ही परदेशांतले पर राज्यांतले आसता काय म्हणून. पर राज्यांतले अशे अनेक आसात. आमच्या दांडेली बिंडेली ह्या सायडीचे अनेक येतात. त्या शिवाय तुमकां सांगता आनीकूय आसात जे गोंयान एक 10-15 वर्सां स्थायीक जाल्या कामगार किंवा एखादे नोकरी निमित्त म्हणा ते दोन जाले. हे पळोवन तांकां इच्छा जाली ते दोन जाले ते अग्नींतल्यान वतात. म्हणटा ही सगळी देवीची कृपा आसा. अग्नींतल्यान प्रवेश करप आनी ते जे कितें तांकां समाधान जाता हे तो धोन जाल्या शिवाय आमी तोंडान सांगून तें कळचें ना. प्रत्यक्षान जो धोन जाता आनी त्या अग्नी वयल्यान तो वता ते जे कितें समाधान जाता ते धोन जाल्या नंतर ताका कळटलें. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.